सरस्पर आमच्या देवा तुका एकल्याकच फावो मान महिमा पदवी आनी राजवडकी ससनांच्या ससनांक तशेंच भोव मुगाळा बापा काळज जावन हांव तुका अर्ग आनी होगळाप दिता. वैसम्या दादलो आनी स्त्री जावन तुवें आमकां रचलाय आनी ह्या संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें क्रिस्तांत आमकां विंचून काडलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. आमकां आमच्या आवयच्या गर्भांत दवरूच्या आदींच तूं आमकां वळखलाय जाणा जालाय आनी तुवें आमकां पवित्र केलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. आमची जीणभर तुजीं उतरां आनी तुज्या उतरांत आसलीं जायतीं सतां तुवें आमकां कळीत केलाय आनी आमची जिणी तुवें बदलूंक आदार दिलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. मात्र न्हय सोम्या ह्या खोट्या संवसारांत आसल्यार तुवें आमकां विंचून काडलाय आनी आमकां विंचून काडून तुवें विंगड केलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. वैसम्या तुवें आमकां विंचून काडन वाटेर सोडूं नाय बगार विंचून काडलेल्या उपरांत तुवें म्हणलाय ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसतलो म्हणून. असले भद्रती आनी रक्षण तुवें आमकां बसयल्ल्या पासत तुका अर्गां दिता आनी होगळाप दिता सरस्परा बापा. तशेंच सकाळी पर्यंत तुका वळखल्ल्या भावा भयणी भुरग्यां सांगाता तुजें उतार आयकुनची कृपा तुवें आमकां दिलाय. जिणी बदलून अवकाश तुवें आमकां दिल्ल्या पासत तुका अर्गां दिताना परत सम्या तुका आयकूंक वेच्या वेळार आमकांच आमी तुज्या हातान घालता. तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मा तूं आमचे थंय धाड आनी आमची काळजां मनां अंतस्करणां तूं बदली. आमची जिणी तुका महिमा आनी मान दिवंक फावो जावं दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन. देव खालत्यांकी आपली कृपा दाखयतलो आनी खालत्यांकी देव वर्तें करतलो. खालत्यांकी देव आपली कृपा दाखयतलो आनी खालत्यांकी देव वर्तें करतलो. ही उतरां आयकून तुमकांच तुमी खालती करना. सोम्याच्या पांया तळा आयिल्ल्या देवाच्या भुरग्यांनो सोम्याक आयकून आनीकी खालती जावंक आशिल्ल्या देवाच्या भुरग्यांनो आज सकाळीं जावन आमी देवाचें उतर आयकून आसां. सरस्परा देवान मनशाक रचलो आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो ताका रचलो दादलो आनी स्त्री कर्ण ताका रचलो म्हणून. मोगाच्या भावा भयण्यानो हें जिवीत आमी आनीकी चड आनी चड बरें कर सुपोळ जिवीत कर जिवंक कशें जाता. कितल्या बरें कर तें आमी कशें जियेवयेत. आमी जाणा आमी रूख पळयला आमकां रूख पळोवंक दिसता पूण पाळां दिसतात कित्याची ना. पूण त्या पाळां वरवींच तो रूख उबो आसा. त्या पाळां वरवींच त्या रुखाची वाडावळ जाता आनी कितलीं गुंडां एक ताची पाळां रोमतात त्याच प्रकार तो रूख घटमूट जावन आसता. त्याच प्रकार सर पददार देव तुका आनी म्हाका रचलेलो देव आमच्या दोळ्यांक दिसता की ना. दिसना जाल्यार त्या देवा वरवींच तुजी आनी म्हजी वाडावळ जावन आसा. आमी वाडोवन आसा. कितलीं मोगाचीं पाळां त्या सोम्यांतय तुजी आनी म्हजी रोमतात पळया तितलेंच बलिश्ट जावन आमी वाडटा जाणवायेंत आनी आत्म्याच्या सक्तेंत मोगाच्या भावा भयण्यांनो. ब्रदर विक्रमान आज सकाळींची शिकवण दितना सांगलां आमी खाणा जेवणा वरवीं ह्या वस्तुरा वरवीं न्हेसना वरवीं जियेना. बगार देवाचें हजारपण तुज्या आनी म्हज्या जिणयेंत आसल्या वरवीं आमी जियेता. देवारा सान्निध्य म्हणटा आमी प्रेझन्स ऑफ गॉड. देवाच्या हजारपणान तूं आनी हांव आसतना मात्र आमी जियेता. आनी एक उतर तांणी सांगलें रुपें भांगार ह्या ग्रेस्तकाये वरवीं तूं आनी हांव जियेना. आमी जियेता देवाच्या कृपे वरवीं आनी दये वरवीं मोगाच्या भावा भयण्यांनो. हें सतपात येतात की तुमी. आज आमी हांगासर इतलो लोक बसोन आसा पयशांच्या बळान न्हय ग्रेस्तकायच्या बळान न्हय खाणा जेवणाच्या बळान न्हय बगार ताच्या कृपेच्या आनी दयेच्या बळा वरवीं. महात्मा गांधीन एक उतार सांगलेलें आसा. महात्मा गांधीन एक उतार सांगला एक ಜೀವನದ ಸೂತ್ರ म्हणटात पळया तशें. ನೀವು ನಾಳೆ ಸಾಯುತ್ತೀರಿ ಎಂಬಂತೆ ಬದುಕು. ನೀವು ನಾಳೆ ಸಾಯುತ್ತೀರಿ ಎಂಬಂತೆ ಬದುಕು ಶಾಶ್ವತ ಜೀವನ ಹೇಗೆ ಎಂಬುದನ್ನು ಕಲಿಯಿರಿ म्हणून. आमी कशें जियेजे गे म्हळ्यार फाल्यांच म्हाका मरोंक आसता जाल्यार बरी जियेजे आनी सदांकाळ जियेजे जाल्यार सदांकाळ जिवचे कशें म्हूण आमी शिकाजे. समजालें गी. आमचें चिंतप कशें आसा जे की म्हळ्यार फाल्यांच म्हाका मरोंक आसा तर शाश्वत जिणी
आम्ही जिवंक शिकते रावाजे म्हणून. तर मोगाच्या भावा बहिण्यानो आज आम्ही ऐकूया देवाचे उतार. सरस्परात देवान दादल्याक आनी स्त्रियेक रचलो, ताज्या सारक्यानी स्वरूप आमच्या थंय घालें, तर आमी तें जिवीत कशें कृपेन भरूंक जाता या सुपोळ करूंक जाता. ऐका जेजू म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 5:17 वळयका. जॉन चॅप्टर 5:17 वास. पूण जेजून तांकां साप दिली, म्हजो बाप सदांनीत वावुरता, हांवें तसोच वावुरता. जेजू म्हणटा म्हजो बाप म्हणजे सरस्पर देवी वावुरता या काम करता, आणि जेजू म्हणटा हांवें वावुरता आनी काम करता. आमी ह्या पवित्र बायबलांत सुरवेर वाचल्यार अशें बरयलां, सरस्पर देव 100 दिसा ताणें सृश्टी रचूंक काम केलें, उपरांत कितें घेतलो? विशेव घेतलो म्हणटा. तर परत देव कित्याक कामाक लागला? परत जेजू कित्याक कामाक लागला? आमच्या बरी कांय देवाक बायल भुरगीं आसात, जेजूक बायल भुरगीं आसात गी, कित्याक काम करीचे तांणी? तांकां काम करची गरज कितें? आज मोगाच्या भावा भयणीनो, सरस्पर देव कित्याक वावुरता, या जेजू कित्याक वावुरता म्हणल्यार आमी सकाळीं जावन आयकून आसा, मनशाक देवान रचताना कसो रचलो? आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो रचलो. आज ह्या संवसारांत थोड्या मनशांक आमी पळयल्यार देवाचें सारकें आसा गी? स्वरूप आसा गी? ना, ताणें होगडयलां. अशें आमी म्हणयत की ताणें संपूर्ण होगडयलां थोड्या मनशांनी. देवाचें सारकें आनी स्वरूप दिसून येना. देखून देव वावुरता, जेजू वावुरता. कशें वावुरतात गी म्हळ्यार ह्या सुवार्ते मुखांतर वावुरतात. कशें वावुरतात? आता ही देवाचें उतर तुमी आयकतना देव वावर करते आसा, देव उलयते आसा. ही शिकवण आयकून आमची जिणी बदलून ती आशिर्वादीत करूंक. ब्रदर विक्रमान सांगला न्ही की सकाळी आमी शिकवण्यो आयकल्ल्या बरी कितें जायचे आमचे ते बदलावण येजे. एक शिकवण आयकल्ल्या उपरांत एक निर्धार तुवें करीजे आनी ती बदलूनच वसाची. आज देव कित्याक वावुरता, जेजू कित्याक वावुरता? आपल्या देवदूता मुखांतर, पवित्र आत्म्या मुखांतर, सेवका मुखांतर तो वावर करनासा गी ना? वावर करनासा. आमी देवाचें सारकें आनी स्वरूप कितें केलां? होगडयलां, या पयस जालां तें लागीं हाडूंक परत्यान त्या देवाच्या स्वरुपांत ताज्या सारक्यांत आमी पाटी हाडच्या खातीर आमकां. ते कन्नडांत बरें सांगतात, ಮನುಷ್ಯನ ಸುಖ ಹೆಚ್ಚಿದಂತೆ ಅವನು ಮೈ ಮರೆಯುತ್ತಾನೆ, ಪುನಃ ಅವನನ್ನು ಎಚ್ಚರಿಸಲು ಸ್ವಲ್ಪ ದುಃಖ ಕೊಡಬೇಕಾಗುತ್ತದೆ म्हणून. मनशाचें सूख इल्लेशें वाडुल्या कुडलें ताचें गिन्यान आसा पळया, वगडयता तो. हें गिन्यान परतून फाटीं येवच्या खातीर इल्लेशे कश्टांचे दीस ताका येतात. परत्यान ताचें गिन्यान फाटीं येता गी येना? कश्ट येताना फाटीं येता गिन्यान. तो परत सारक्या बुदीक येता. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो, तुजो आनी म्हजो विश्वास मनशांचेर नाका. कोणाचेर जायची? संपूर्ण देवाचेर. बाप तुजे खातीर वावुरता आनी जेजू म्हजे खातीर वावुरता. हे दोगी आमच्या खातीर वावुरतात. देखून तांचेरच आमचो विश्वास आसा जी. मनशांचेर तुजो आनी म्हजो विश्वास नाका, बिलकुलय नाका, इल्लोसोय नाका. ब्रदर विक्रमान सांगला सकाळी, तो सेवक जावं दी, तो याजक जावं दी, तो प्रवादी जावं दी, कोणाचेर आमचो विश्वास नाका. कित्याक नाका जाणान गे तुमी? आमी कोणाची इश्टागत करता, खंयच्या मनशाक आमी पाती येता, तो मनीस अखेर पर्यंत आमकां सांगात दिता गी? आमचे सांगात आसता गी? ना मोगाच्या भावा भयणी. हाजें सत तुवें आनी हांवें जाणा जायची. कोणाचे आमी इश्टागत करता, कोणाचेर आमी चड भरवसो दवरला, ती मनशां अखेर पर्यंत तुका आनी म्हाका सांगात दिनात. ऐका, सुवार्ता परगटणार क्रिस्ताचो भक्त सांपावल कितें म्हणटा? तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 4:16 वळवास. 2 तिमोथी चॅप्टर 4:16. म्हाका पयले फावटी दणकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना. पळया, मोगाच्या भावा भयण्यानो, संवसारी जिणेंत संवसारी कामां कार्य आनी आमकां मनीस सांगात दिवंक पुरो थोड्या फावटी. पूण केन्ना तूं भावार्थाक रावताय, सताक उबो रावताय, तुज्या पक्षान कोण्णी रावनात. हांगा देवाचो भक्त पावल सताक उबो रावला, भावार्थाक उबो रावला, आनी त्या वेळार ताजे सांगात आसले कोण्णी म्हणी आसात गी? ना.
एकच एक मनीस ताच्या संगता ना म्हणता ताका तणकेक उबो केला. स्वताच्या भावार्थाच्या तणकेक ताका उबो करताना, देवाच्या कामा खातीर ताका उबो करताना कोणी ताच्या पक्षान नात. मोगाच्या भाव भयण्यानो, तुम्ही बसल्या कडेन चिंता कितल्या फावटी ही म्हजी मोगाची मनशां, ही म्हजी इश्टां, ही मात्र म्हाका सोडिनात म्हणून सांगून कितल्या फावटी तुम्ही आधार दिला, हेल्प केला, तांच्या गरजेंत पावला. ती मनशां सोडून गेल्या ती वसोनात आसात गी ती आज तुमच्या सांगाता ना. कोणी म्हाका सोडल्यारी सांडल्यारी ओ भाव ही भयण म्हाका सांडिना म्हणून तुम्ही कितलो मोग दाखयला, गरजेन पावल्यारी ती मनशां सोडून वेतात. हांगा पावल सताक आनी भावार्थाक रावला. तो म्हणटा कोणी म्हज्या सांगाताना, एकलोय म्हज्या सांगाताना. अधिकाऱ्यांनी ह्या फारिजावांनी ताका तणकेक उबो करताना कोणेय ताका सांगात दिवना. कोण आसा मुखार वाच. सत्तांनी म्हाका सांडून घालो, सक्तांनी म्हाका सांडून गेलो, सगळी म्हाका सोडून गेली जाल्यार हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना साव. तो म्हणटा ते ताका काय मोतीन ना. या देवी तांकां गुन्यांवकार करिना जावं दी. पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो. कोण आसा ताजे सांगाता. सगळ्यांनी ताका सांडला, सोडला. मोगाच्या भावा भयण्यानो, आज आमी देवाच्या उतारी आयकलें. दादलो आनी स्त्री संदर्भ पडल्यार वो दादलो स्त्रीक सोडता आनी स्त्री दादल्याक सोडता. सोडता की सोडिना? सोडतात. तुम्ही पळया, सताक आनी भावार्थाक रावा. दादलोय सोडून वेता, स्त्री सोडून वेता. जायत्या हांगासर देवाचे उतर आयकोंक येवच्या भावा भयण्यानीच म्हाका सांगला, हांव देवाचे उतर आयकोंक येता देखून म्हजो दादलो म्हज्या लागीं उलयना. हांव हांगा सुवार्थाच्या सुवार्थेंत सुवार्थ सत म्हणटा देखून म्हजी स्त्री म्हाका सांगात दिना. कितल्या जाणांनी म्हज्या लागीं सांगिल्लें आसा. पूण कोण आसा आमचे सांगाता. कोणेय सांडल्यारी, कोणेय सोडल्यारी, सोमी मात्र तुका सांडिना, सोडिना. दादलो सांडून वचोंक पुरो, स्त्री सांडूंक पुरो, आवय बापाय सांडूंक पुरो, या भुरगीं सांडून वचोंक पुरो. कोणेय तुका आनी म्हाका सांडल्यार कोण सांडिना. आमी रावना जाल्यार तो रावता. पळया, सांग पावलो म्हणटा, धैर्यान म्हणटा, तो मात्र म्हज्या बगलेक आसा आनी कोणूय ना. कोणाक ताणें सत मानले, कोणाचेर विश्वास दवरिल्लो, यो म्हणे म्हाका सोडचो ना म्हणलेलो, तोय ना. सताक रावताना, भावार्थाक रावताना सगळीं सोडतात. देखून हांवें हाज्या पयले बडी सांगिल्लें न्ही, कश्टांत आनी सुखांत तुका सांगात दिता म्हणटेली. आतां अशी परिस्थिती आसा, एक कोंकली काडल्यार लागीं येनात. खाली कोंकली काडल्यार पुरो. पूण तुजो सोमी आसा पळय, कोंकली काडल्यार तो धावना. आज बायल असल्या वरवीं तूं सुपळ न्हय, तुजो दादल्या वरवीं तूं सुपळ न्हय, तुज्या आवय बापाय वरवीं, भुरग्यां वरवीं तूं सुपळ न्हय. आज हांव आनी तूं एक सुपळ जिणी जियेता जाल्यार सोमी तुज्या आनी म्हज्या बगलेर रावला देखून. सोमी म्हज्या आनी तुज्या सांगात आसा देखून. मोगाच्या भावा भयणी, आज तुज्या आनी म्हज्या भावार्थाची साक्ष तो म्हज्या सांगात आसा जाल्यार हांव खंडीत जियोंक शकता. कित्याक सोम्या सांगता तूं आनी हांव आसतना ताजी काकुळट, ताजी कृपा एका न्हंये बरी तुका आनी म्हाका वळोन आसता. ऐका, एपेसकारांक बरयलें 15:2 वाच. एफिसियन्स चॅप्टर 2:4 वाच. कितें सांगता पळया. पूण अपार काकुळटीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासोन पातका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्त सोवें पुनर्जीवन केली. देव कसो भरला. परत वाच बे. देव कसो भरला पळया. अपार काकुळटीन भरलेल्या देवान. देव कसो भरला. अपार काकुळटीन देव भरला. आमी आतां इंडियांत आमचो मुकेश अंबानी आसा. मुकेश अंबानी विशयांत ताजी वळख करतना आमी कशें सांगता, अपार संपत्तीन भरला वय मो, अपार ग्रेस्क्यान भरला. अमेरिकेचो अध्यक्ष आसा जो बायडना विशयांत आमी उलोवचें जाल्यार अपार अधिकार ताच्या लागीं आसा. सगळ्या संवसाराक ताणें हालोव येता म्हणून. आतां आमच्या फादर जेरी विशयांत आमी सांगचें जाल्यार अपार देणी तांच्या लागीं आसात म्हणयेत. अशेंच आमी देवा विशयांत सांगतना देवा लागीं कितें आसा. अपार काकुळट, काबार जायन तेली काकुळट. सोमी तुज्या बगलेन आसा जाल्यार काबार जायन तेली काकुळट, अपार काकुळट, ताका लेख मितना. आमी राग करन, ह्या चुकोवन पडोन, ह्या संवसाराक पडोन फाटीं परतल्या वेळार वय सोम्या, परत हांव तुज्या मोगान जियेता म्हणटाना ताजी अपार काकुळट. कन्नड बायबलांत तुमी वाचताना करुणानिधी म्हणून आसा. कोण. चेन्नईचो चीफ मिनिस्टर न्हय, तो वाकलो धरून बसतलो करुणानिधी न्हय. हो ताजी करुणा काबार जाला वय मो, तो गेला.
ओ करुणानिधीनी अपार काकुळत करुणानिधी म्हणतात कन्नडात. कितले एक बरे उतार मोगाच्या भावा बहिणी. सोमी तुझ्या बोगले नासतना म्हजो सोमी तुझे सांगत असताना म्हजे सांगत असताना अपार काकुळत. या उतराक एक धाकलो जावन एक उतार तुमकां दिता. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त सिमांच्या घरा गेल्या वेळार एक स्त्री येता. पळया कशी ती काकुळत त्या स्त्रीचेर देवून येता. पळया लुकाचो वांजेल अवस्वर 7:30 आणि 7 वाच. लूक चॅप्टर 7 वर्स 36 वाच. एक अपार काकुळतीचो एक धाकलो पळया. फारिसेवा मधल्या एकल्यान जेसूक जेवणाक आपयलो. जेसू त्या फारिसेवाच्या घरा वचून जेवणाक बसलो. त्याच शहरान कोटीचिनीची येतली एक स्त्री असली. कसली स्त्री ती? खोटी. पळया आयच्या देवाच्या उतराने वाचपा आम्ही ऐकालां. देवान मनशाक रस्ताना आपल्या सारक्याचो आणि स्वरूपाचो रचल्लो. दादलो आणि स्त्री ताका केल्ली. आता देवाच्या सारक्यांत स्वरूप देवाच्या सारक्यांत खोटेपण आसा गी ना. पळय हांगासर आता ती स्त्री खोटी जाला. देवान रचल्लो दादलो खोटो जाला. ताणी तांचे अस्तित्व कितें म्हणटात सैम होगडयलां देवाचें. देवाच्या सारकें होगडयलां. तलीच एक स्त्री हांगा वळख करून दिता बायबल. एक खोटी स्त्री. जेजू फारिसेवाच्या घरा जेवणार आसा ते आयकून ती एक चंद्रकांती सिसलेन सुगंध तेल घेऊन आयली. चंद्रकांती सिसलेन सुगंध तेल. सुगंध तेल म्हळ्यार तुमी जाणात मू चिक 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 आमी मारता पळया सेंट. वय सुगंध तेल म्हळ्यार सेंट परमळाचें तेल घेऊन आयली. आणि ताच्या पांयासरशीन पाटल्यान रावून रडोंक लागली. पांयासरशी बसून जेजूच्या पांयासरशी पाटल्यान बसता आणि रडोनूच आसा. आपल्या दुखांनी तिने त्याचे पाय भिजयले. आपल्या दुखांनी जेजूच्या पांय ती भिजयता. आपल्या माथ्याच्या केसांनी ते पुसले. माथ्याच्या केसांनी कितें केले? पुसले. मोगाच्या भाव भयणीनो एक खोटी स्त्री म्हणटा. तिच्या लागीं कितें कसली शिसली आसली? सुगंध द्रव्य सेंट मोलादीक. पैशांच्या आशेंत असलेल्या जुदासान ताचे मोल एक बांधला. वय मग कितल्या दिनाराचे म्हणलेले? 300 दिनाराचे. ताका पैशांची आशा असली देखून त्या तेलाच्या मोलावर एक बांधला ताणे. 300 दिनाराचे मोलादीक तेल. पूण ती खोटी स्त्री जेजूक मेळच्या पयलें कसली तिची जिणी आसली? कशी ती जी येतली? ते सेंट ते सुगंध द्रव्य आपल्या आंगाक आणि वस्तुराक मारन हेर दादल्यांक ती आपणा थंय आकर्षित करनासली. ते सुगंध द्रव्य आपल्या वस्तुराक आंगाक चिक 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 करून मारन हेर दादल्यांक आपणा थंय आकर्षित करनासली. पण जेजू मेळतच. आता 30 आणि 7 परत वाच. त्याच शहरांत कोटीचिनीची येतली एक स्त्री असली. कोटी जिणी जी येतली एक स्त्री असली. देवाच्या सारख्या होगडयल्ली एक स्त्री असली. जेजू फारिसेवाच्या घरा जेवणार आसा ते ऐकून ती एक चंद्रकांती सिसलेन सुगंध तेल घेऊन आयली. पळया तिच्या हातांत ती सिसली आसा सुगंध तेल आसा घेऊन आयली. आणि त्याच्या पांयासरशीन पाटल्यान रावून रडोंक लागली. पळया ते तेल हातांत आसा आणि तिची पत्की जिणी खोटी जिणी सोम्यांक पळयतना तिका उगडास येता. सोम्या कितल्या पावटी हें तेल हें सुगंध द्रव्य म्हज्या आंगार शिंपडावन हांवें जिणी म्हजी खोटी आदारल्या. कितल्या जाणांक हांवें म्हजे थंय आकर्शीत केला. सोम्या तुजें तें आसलें तें सारकें हांवें होगडयलां म्हण ताका पळयतना तिच्या जिणयेंत दुकां येता ती रडता. आपली जिणी पळया कशी ती सोम्या मुखार वमतीता. मोगाच्या भावा भयण्यानो आपली जिणी देवाचे उतर तुका आयकताना सोम्या मुखार बसताना सोम्यांची उतरां तुवें आयकताना अशी तुजी जिणी तुवें रडोंक जाय. हांवें रडोंक जाय. सोम्यांक पळयल्या तक्षण ते पवित्रपण आयिल्ल्या तक्षण तुजी जिणी तुवें आनी हांवें रडल्यार ती उगडासाक आयल्यार सगळीं आमी त्या सोम्यांच्या पांयांत सोडूंक जाता खोटेपण. पवित्र बायबल कितें म्हणटा? स्त्रियांनी कशें आसूंक जाय? स्त्रियांची सोबाय विणलेल्या केसांनी न्हय बगार. कितें म्हणटा? स्त्रियांची सोबाय विणलेल्या केसांची न्हय बगार तांच्या मोलादीक व्यक्तित्वाची गुणांची जायची. वय मो आता स्त्रियो सांगना दादल्यांक म्हणे सांगीत न्ही. पळया ही खोटी स्त्री आपले केस घेऊन ते सोबोवच्या बदलाक ती कितें करता? जेजूच्या पांयां तळा
जेजूचे पांय पुसता त्या केसांत मोगाच्या भावा भयण्यानो, तिजी सगळी सोबायवर सोम्याच्या पांय तळा दवरता. आम्ही सोबाय सोबाय म्हण भोंवता न्ही गे, पळया ती स्त्री आपली सोबायवर जेजूच्या पांयांक गश्टिता. देखून बायबल म्हणता आमची सोबाय विणलेल्या केसांची नाही, बैल्या देखीचे बघा भितरल्या गुणांची व्यक्तित्वाची जायची म्हणता. सोम्यांक पळयतच तिची जिणी तिका चिंतूंक येता, ती रडता. कितें करता मागीर मुखार? आपल्या दुखानी तिने त्याचे पाय भिजयले. आपल्या दुखानी सोम्यांचे पांय तिणे भिजयले. आपल्या माथ्याच्या केसांनी ते पुसले. आणि आपल्या माथ्याच्या केसांनी तिने पुसले. सोबाई, एका स्त्रीची सोबाईच तिचे केस, आणि ती सोबाई तिने सोम्याच्या पांया तळा दवरली. पळया, देवाच्या सारख्याक ती पाठी येताना सोम्यांक ऐकून, सोम्यांक ओळखून, आपली जिणी बदलून देवाच्या सारख्याक ती पाठी येताना सोमी तिका कितें म्हणटा? 40:08 वळ वाचबा येता तू. उपरांत जेजू ते स्त्रियेक म्हणालो, जेजू त्या स्त्रियेक म्हणटा, तुझी पातकां तुका बोगसाली. तुझी पातकां तुका बोगसाली. पळया मोगाच्या भावा भयण्यानो, सोम्यांक पळतस आपलें खोटेपण विसरतस, सांगतस सोम्याची धराळ काकुळट, अपार काकुळट तिचेर देवली की देव ना. जीणभर तिणे आदारल्या त्या पातकांचे बोगसाणे मेळून परत्यान देवाचे सारखे तिने जोड घेतलें की घेऊ ना. पातक्यांकी अवकाश आसा मोगाच्या भावा भयणी. देखून तुझी सोबाई, तुझी आशा, तुझे ओडण्यो हांगा सोम्याच्या पांया तळा दवरी. तुका तुझी जिणी सोमी बक्षिता. तुझे ओडण्यो, तुझी आशा, तुझ्या तरणाटपणाचे ओडण्यो, तुझी स्टाईल, सोबाई सगळे हांग सोम्याच्या पांया तळा घाल. सोमी तुझी पातकां बक्षिता, सोमी म्हजी पातकां बक्षिता. आणि आमकां पयलें देवाच्या सारखें आसलें ते पाटी येता मोगाच्या भावा भयणी. एक पटी देवाच्या सारखें तुजें तें येतेर तो पवित्र आत्मा तुका मार्गदर्शन करून कशी तुजी जिणी सोबयता पळय. एक पोटी तू त्या देवाच्या सारख्या घेताना तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका मार्गदर्शन कर कशी तुज्यानी म्हजी जिणी सोबयता पळय. जेजून तुका आनी म्हाका बक्षिल्यार आमी पवित्र जाता, मनशांनी बक्षिल्यार आमी जायना मोगाच्या भाव भयण्यानो. देखून कितें करी जे तुवें आनी हांवें? असलें बक्षाणें, असली सुफळ जिणी, असली नितळ जिणी तुज्यानी म्हजी जायची जाल्यार आमी कितें करी जे? होसेया प्रवादीचो बुक अवस्वर 6 दुसरी ओळ ऐका. होसेया chapter 6 verse 2 वाच. 2 दिसा उपरांत तो आमकां नवो जीव दितलो. तिसऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो. तिसरी ओळ वाच बे. वळख करून घेवया, सर्वेस्पराची वळख करून घेवंक मन लावया. सारकें. आता परत वाच. वळख करून घेवया, वळख करून घेवया, सर्वेस्पराची वळख करून घेवंक मन लावया. तुम्ही हांगासर कित्याक आयिल्ल्यात आज? कित्याक आयिल्ल्यात? कोणाची वळख करून घेवंक आयिल्ल्यात? सर्वेस्पराची वळख वय मू. या बायेन ओडोल साक्ष दिली, तुम्ही ऐकाली वय मू. कितेंय जावं दी, ती सत्य उलयला मात्र. ती म्हणटाली पळय हांव सोम्याची वळख घेवन आयिल्ली, पूण ती कितें करताली पळय सत्य सांगला तिणे. कोणाची वळख घेयची? फादर जेरी कोण तांकां पवित्र सभेंत आसात की भायर घालांगी, काडलांगी, दवरिलां, ती वळख तुका आनी म्हाका जाय? गरज ना. ब्रदर एंड्रू पयलो कितें जावन आसलो, खंय तावन तो येता, कोणें ताका अधिकार दिलो, हें बरें गरज आसा आमकां? ना. आज आमी खंय पटोवन पडले, आमकां मनशांची वळख पयली जायची. ओ देवाचे उतर दिता की तो कोण, खंय तावन येयल्लो, पयलो कसो आसलो? हे नाका. ये नाका मोगाच्या भावा भयणी. आज तुका आनी म्हाका जायची सोम्यांची वळख. कोण दिता तें गरज न्हय, कोणाची वळख दिता हें गरज तुका आनी म्हाका. आज जायते आमी ताजी वळख घेतना मात्र त्या सारखें तें स्वरूप आमी परत जोडून घेवंक जाता. मनशांची वळख धरून आमी कांय करूंक जाताय? जायना. देखून आज तुवें आनी हांवें हांगा येवचो उद्देश एकच आसूंक जाय. कोणाची वळख घेवन ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया,
आईच्या वस्पांचो नियाळ दिताना फादर जेरीन सांगलें दादलो स्त्रीक वळखना, स्त्री दादल्याक वळखना, भुरगीं आवय बापायक वळखना, ते आवय बापाय भुरग्यांक वळखना. कारण कितें म्हणल्यार सोम्यांची वळख ना मोगाच्या भावा भयणी. सर्वेस्पराची वळख जायनातल्या वरवीं आज संबंध वळखनात. कोणाक सोम्यांची वळख आसा तो संबंध वळखता, कुटाम वळखता, सगळे भाव भानपण ताच्या लागीं आसा. आज सोम्यांची खरी वळख नासतना, सरस्पराची वळख नासतना तूं आनी हांव आमी पटोवन पडले आमच्या जिणयेंत. वडल पाद्राबान आमकां खाण दिलां उतर, आमी पटोवन पडलेल्या वरवीं, आमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासलेल्या वरवीं आनी देवाची पदवी कितें म्हण कळीत नासलेल्या वरवीं आमचें जीवन आमकां पाड जाता. ब्रदर विक्रमानी वडोल सांगलां हांगासर, बरें सांगलां ब्रदर विक्रमान. सगळं पवित्र बायबल तुका कळीत आसा म्हण ही तुजी जाणवाय न्ही. ह्या तूं प्रिचींग करता ही तुजी जाणवाय न्ही. पूण निजाय की सोम्यांची वळख घेवन तुजी जिणी बदलाला जाल्यार खरी जाणवाय म्हणला वय मो. कोणे आयकलां हें उतार? हा, देवाचें उतार आयकून तुजी जिणी बदली लाय, तुजें मन बदललां जाल्यार ताजी सोम्यांची वळख घेवन तुजें मन बदललां जाल्यार ही खरी जाणवाय म्हटलें ताणें. आज असली जाणवाय तुवें आनी हांवें जोडीची. ओ धर्मशास्त्राची सवालां म्हाका विचारा, हांव सगळें जाप दितां, ही जाणवाय न्ही. कालच्या शिकवणांत हांवें सांगलें, एक पास्टराचे कोणा एक म्हाका लिंक धाडला. ते पास्टर अशें म्हणटा धर्मशास्त्राचे संबंध पडटा ह्या प्रश्न इधर नन्नू केळी म्हण. म्हाका गरज ना, म्हाका ताजी सगळी सवालांची जाप दिवंक म्हाका येयना. म्हाका इतलेंच पुरो, सोम्याचें उतर आयकून म्हजें मन बदलल्यार, म्हजी जिणी बदलल्यार पुरो. आज हो मनोभाव तुजो आनी म्हजो जायची. हें चिंताप, ल्हानशें चिंताप तुजें आनी म्हजी जिणी बदलूंचें. कितलें आमकां ताची वळख जाता पळया, तितलेंच आमचें जिणी बदलाता, कुटुंब बदलाता, समाज बदलाता, सगळें बदलाता. कोणाची वळख? सोम्यांची वळख. सर्वेस्पराची वळख घेवंक या हांगा येताना. ताज्या विशयांत खबरो, हाज्या विशयांत खबरो, कितें चड उणें जाल्यार मोतीन धरून उलोवचें, हें पुरो आमकां गरज ना सभेंत येताना. आज जायत्यांक आमी सभेक कित्याक वयचें हेंय कळीत ना, येतात. ताजी वळख घेवची सोड, दुसरें खंयचेंच काम ह्या सभेन जावंक नजो मोगाच्या भावा भयणी. आमी सगळीं कितें चिंता, दोळे मुख्या म्हण, दोळे मुख्या न्ही मनशाक. दोळे नासलेल्यान जियोंक जाता, पूण कान नासलेल्याक जियोंक कश्ट. कित्याक म्हळ्यार कान नासलेल्यान जियेव येत, पूण ताका जिवीत जोडूंक जायना सोम्यांचें उतार आयकून. आतां तुमी चिंता, वाकलो दोरी जाल्यार कितें जायची? मास्क दोरी जाल्यार मनुष्याना जीवनಕ್ಕೆ ಕಿವಿಯೇ ಅಡಿಪಾಯ म्हणतात. कान ना जाल्यार वाकले माथ्यार धरूचे. आतां म्हाका कान ना म्हणटा चिंता, खंय दवरूतलो पळया. ಕಿವಿಯೇ ನಿನಗೆ ಅಡಿಪಾಯ. जिवीत जोडीची सोम्यांची वळख घेत जाल्यार कितें गरज तुका आनी म्हाका? कुशीन आसल्याक सांग कान सांबाळ म्हूण. कान आसल्या वरवीं मात्र तुवें आनी हांवें सोम्यांची वळख घेवयेत मोगाच्या भाव भयणीनो. सर्वेस्पराची खरी वळख तुका आनी म्हाका मेळटा. देखून हांव म्हज्या जेजूक आर्गां दिता, सोम्या म्हाका कान दिलाय. देखून हांवें म्हणचें मोगाच्या भाव भयणीनो, पळय न्ही सोम्यांची वळख घेवंक आमकां गरज कितें, ताचो उपयोग आमी चड करीची. आज दादल्या आनी स्त्रियेचो संबंध, आवय बापायच्या भुरग्यांचो संबंध, आमच्या कुटुंबाचो संबंध सारको आसता. त्या कुटुंबाक सर्वेस्पराची वळख आसतना हर एक संबंध तुजे सारके आसतात. एक कुटुंबांत 5 जाणां जियेतात आनी 5 जाणांक सर्वेस्पराची वळख आसा जाल्यार एकामेकाक कांयच थंय तक्रार नात, सवाल जापिनात. पूण एकल्याक सारकी वळख ना जाल्यार ताजे तावन सवालां, ताजे तावन कितें प्रॉब्लेम्स, ताजे तावन संगत्यो उपजातात. सगळ्यांनी देखून फादर जेरीन केदाळारी सांगचें आसा, कुटुंबा समेत जाता तितलें देवाचें उतर आयकूंक प्रयत्न करा म्हणून. कित्याक सगळें कुटुंब एकवटांत आसचें गरज. सगळ्या कुटुंबांत सोम्यांची वळख सारकी आसची गरज. देखून मोगाच्या भाव भयणी सोम्यांची वळख घेताना तुका आनी म्हाका कांय उणें जाता म्हणून भिये नाकात. उणें जाता गी ना. तुमी शुक्रारा बसा, शनवारा बसा, सगळो हप्तो तुमी सोम्यांची वळख घेवंक येतात जाल्यार तुमच्या जिणेंत कांयच उणें पडचें ना. जावं दी भलायकी, जावं दी आर्थीक परिस्थिती, हर एक रितीन तो आशीर्वाद करता. ऐका माथेवाचो वांजेल अवसर 15:30 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 15:32 ऐका. तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशी आपयले आनी म्हळें, आपणा सांगत आसल्या शिसांक जेजू सरशीन आपयता आनी म्हणटा, ह्या लोकाचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. ह्या लोकाचे म्हाका चुरचुरे भोगतात. 3 दीस तावन म्हजे संगता ती रावल्यान
वो लोक कित्याक आयला सोम्या सांगाता ताजी वळख घेवंक ताका ऐकूंक ताका जाणा जावंक आयला देखून सोम्यांक तांचे कितें बघतात पळया आज तुका काम आसलें तुका खंय वचोंक आसलें या तुका जावंक टिकेटीक पयशे नात पिडा आसा कश्ट आसा घरा पिडेस्त आसात जाल्यारय ते सगळे राटावळी सोडून तूं आयलाय वय सोम्यांच्या पांयां तळा सोम्यांक तुजे चुरचुरे बघतात सोम्यांक तुजे चुरचुरे बघतात सोम्यांचे काळीज तोपून आसा इतल्या राटावळी असल्यार तूं सोडून येवन म्हज्या पांयां तळा बसलाय सोमी चुरचुरते आसा मोगाच्या भावा भयणी आनी सोमी चुरचुरताना ताजी खाकूळ तो तुजेर आनी म्हजेर पडटा देंवता देखून फादर जेरीन आज सांगलें सुटी आसा म्हणून ये नाका तुम्ही सुटी घालून येया म्हणलें वय मो एक रज आसा म्हणून वेळ आसा म्हणून देवाचे उतार आयका नाकात हांवें केदाळारी सांगचें चडावत ह्या स्त्रियांची सवय आसा इल्लीशी ते मिक्सी चालू करचे आनी हांगा देवाचे उतारी चालू करचे थंय ट्रर हांगा कांय आयकना हांवें म्हज्याच घरची परिस्थिती सांगची संवसाराचें हांव उलयना काही मिक्सी चालू करताना काही मसालो वाडताना आनी इशिलान हांगा शिकोण ऑन करून दवरली घरभर सार घेवन गेलें झाडूंक घर आमकां ल्हान दिसता पूण झाडटा ना पळय घर आमकां आमची ल्हान दिसतात पूण झाडू मारतना कळटा खंय घर कितलें व्हड म्हणून आज अशें आमी देवाचें उतार आयकुचें न्हय इल्लोसो वेळ आसा म्हणून आयकता न्हय वेळ काण नायक काम ना म्हणून आयकनाका काम सोड नायक पैसे आसात पूण येनाका पैसे ना जाल्यार चलोवन यो कोणा लागीं घेवन यो मागीर दिवंक तुका सोमी कृपा दिता कित्याक असली कामां करना तूं ती शिकोवन आयकूंक ताची वळख घेताना सोमी तुका पळोवन चुरचुरतलो आनी कितें तुज्या जिणेंत उणें आसा पळया तें सगळें तो भरती करून दितलो मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचें उतर आयकतल्यांक आनी दितल्यांक असो भावार्थ आसा जे कितेंय करूंक आमच्या लागीं साध्य आसा आमी कितें उलयता तें जाता तें घडटा आमी देवाचीं भुरगीं आमी केदाळारी सांगचें आमी कांजी पिंजी लोक न्हय सांगा हांव कांजी पिंजी न्हय देवाचो पूत हांव देवाची धू पळया कशें आमचें रायाळ घराणें परत एपटी वाच बाय ती वळ तवळ जेसून आपल्याशी सांगसरशी आपयल्याने म्हणलें ह्या लोकाचे म्हाका सुरसुरे भोगतात 3 दीस तावन म्हजे सांगाता ती रावल्यान 3 दीस आनी 3 राती तावन आसात वय मो तुमी कितले दीस तावन आसात आतां मेजा तुमी पळया जर 3 दीस सोम्याच्या पांयां तळा आसल्यांक सोम्यांक पळोवन इतले चुरचुरे भोगतात जाल्यार तुम कोणाची 1 वर्स जालें कोणाची 2 वर्सां जालीं कोणाची 5 वर्सां जालीं आतां मुखार मुखार वयतना म्हजी 17 वर्सां जालीं आतां भयण शारण या फादर जेरी विशांत उलयला 20 आनी 6 वर्सां जालीं जावनात चुरचुरे उणें जाता ती चडटात सोम्यांचे चडटात एक कुटुंबांत पिडेस्त आसा ताका चलोवंक जायना जाल्यार तूं आतां चलता उलयता सोम्याची काकूळ तर चड आसा तुका तुवें चड वेळ दिलाय सोम्यांक कितलें तूं सोम्यांक चड चिडकाताय चड चुरचुरे सोमी तुजे भक्तान तुका गुण करता चलना तुलो मनीस चलता उलयना तुलो मनीस उलयता आनी मरण पावच्या मनशाक सोम्यांक परत उबें करूंक साध्य आसा ही सोम्यांची मजा सकत हांवें उलोवच्या सोम्यांची सकत हांवें तुमकां उलोवची परगट करची हांवें कित्याक म्हज्या जिणेंत असाध्य म्हणलेलें ताणें करून दाखयलां मोगाच्या भावा भयणी म्हज्यान कितें साध्य ना ताणें म्हाका करून दाखयला तो कितलें करता तितलो म्हजो भावार्थ वाडटा तितलीच म्हजी ताजेर फातयणी वाडोवन वता देखून तुमी चिंता हांव 3 वर्सां जावन आसा तर कितलो चुरचुरता सोमी म्हाका पळोवन हांव 10 वर्सां या 15 वर्सां कितलीं वर्सां तो तुमी आसात वय मो देखून तो चुरचुरताना ताजी अपार काकूळ तो कोणाचेर देंवता आमचेर ताजी मीत मीर नातलेली काकूळ तो मोगाच्या भावा भयण्यांनो त्या काकुळटीक अंत ना विळापाचो बूक अवस्वर 3 ओळ 22 वाच 21 आनी 22 पळया थंयसर म्हणटा पळया लॅमेंटेशन बुक ऑफ लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 आनी 21 22 वाच पूण हे हांव म्हज्या मनान धरता नाही मुकली ओळ वाच 22 सर्वेच परसो विश्वासी मोग केदींच संपना हांगा या कन्नड बायबलांत तशें आसा सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच संपना म्हणून कन्नड बायबल आमी वाचल्यार आतನ ಕರುಣೆಗೆ ಅಂತ್ಯವಿಲ್ಲ म्हणटा आतನ ಕರುಣೆಗೆ ಅಂತ್ಯವಿಲ್ಲ
ताज्या काकुळतीक अंत ना, ताज्या दयेक अंत ना, ताज्या मोगाक अंत ना. आणि एकच दीस न्ही, आज तूं रेतेरी कायलाय म्हणून माद्र स्वामी तुका काकुळत दाखयना, फाल्यां येयना जाल्यार तो दाखयता की दाखयना, मुखार वास. ताच्या काकुळती केदींच अंत ना. हांव शुक्रारा मात रायली, सोनवारा म्हाका ना म्हण चिंतचें नाका तुवें. म्हज्या मोगाच्या भावा, म्हज्या मोगाच्या भयणी, तूं हांगा असल्यार, तूं खंयच्या गांवांत असल्यार, खंयच्या परगांवांत असल्यार, ताजी काकुळत मात्र तुका चुकता गी, म्हाका चुकता गी ना. कित्याक स्वामी सदांच विश्वासी, आमी विश्वासी रावना जाल्यार तो मात्र तुका आनी आमकां विश्वासी खंडीत रावता. पूण ताजी काकुळत जोडीची जाल्यार आमी ताच्या पांयां तळा बसाची. कोणा बरी? बरी आहे बरी. ताच्याच पांयां तळा बसून ताका चिडकोन रावाची. ती स्त्री पळय आपले केस तिच्या पांयां ती धुता आनी ते केस सोम्याच्या पांय नितळ करता. आमी तशें तितल्या लागीं मोगाच्या भाव भयणीनो. ऐका, मैचे पळया कसो सरस्वराच्या पांयां तळा बसतलो पळया. निर्गमनाचो बुक अवस्वर 30 आणि 3 वळ 9 वाच. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 9 वाच. मैचे कसो बसतलो पळया ताच्या पांयां तळा. मैचे तांबान भितर सरतस कुपाचो एक खांबो सकला देवून तांबाच्या दारार रावतलो. पळया, मैचे खंय भितर सरता? तंबांत. त्या दळा आदल्या काळार आतां इगर्ज्यो ह्या हॉलापरां नातले तंबू आसले, त्या तंबांत तो भितर सरता. आनी कोणा मुखार तो बसता? सर्वेस्परा मुखार बसता. आणि सर्वेस्परा मुखार बसताना कितें जाता? आणि सर्वेस्पर मैचे लागीं उलयतलो. नाही, परत वाच बाय. मैचे तांबान भितर सरतस कुपाचो एक खांबो सकला देवून तांबाच्या दारार रावतलो. पळया, मैचे सरस्पराच्या पांयां तळा बसतलो आणि सरगार तावणे कुपाचो खांबो सकला देवतलो. आता तूं कोणाच्या पांयां तळा बसलाय? तूं सोम्याच्या पांयां तळा बसलाय वय मो. तुझें घर, कुटाम, भुरगीं, तुजी संतत खंय आसा पळय थंय सर जाग्यार एक कुपाचो खांबो सरस्वराचें रक्षण जावन आसा मोगाच्या भावा भयणी. पळया, सोम्याच्या पांयां तळा बसचें म्हळ्यार तितलें सलीस म्हण तुमी चिंती नाकात. तूं हांगा आसाय जाल्यार तुजें सगळें सर्वस्व तो एक कुपाचो खांबो धाडन तें रक्षण करता. इस्रायल परजे सांगता सरस्पर देव आसलो गी नासलो? आसलो वय मो. तांकां सुर्याची गरज आसली गी, चंद्राची गरज आसली गी. तुझ्या आनी म्हज्या बरी लायट बिल बांदूंक आसलें गी? सांगा, तांकां लायट बिल बांदूंक नासलें. दिसाक उजवाडाचो खांबो आनी रातीक कुपाचो खांबो. आमच्या बरी म्हयन्याक बिल्ल घेवन लायनीक लागूंक नासलें इस्रायल परजेक. ह्या सुर्याची तांकां गरज नासली, चंद्रिमाची तांकां गरज नासली. कित्याक म्हळ्यार कोण तांच्या संगात चलतलो? सर्वेस्पर तांच्या संगात चलतलो. तुवें ताच्या पांयां तळा येवन बसल्यार पुरो. मैजे खाली वचून बसतलो तंबांत. आनी कोणा मुखार बसतलो तो? सर्वेस्परा मुखार. ताची वळख घेवंक, ताका आयकोंक खलतो खलतो. फाटल्या दिसांनी एका भयणीन म्हाका फोन केलो आनी त्या भयणीन म्हाका एक सवाल विचारलें. ब्रदर, हांव मागण्या घेवच्या पयलीं आमगेर अशें तशें पुरा मागणें आसलें, ती मागणी ही मागणी पुरा आसली. आतां म्हाका सत कितें म्हूण कळ्ळां. ब्रदर, तुमी घरा मागणें करतना कशें करतात? तुमच्या घरा मागण्याची रीत कशी आसा? म्हाका आतां कशें मागणें करचें कळना. तुमी कशें करतात म्हणून इल्लें सांगतात की ब्रदर म्हणटाना हांवें तिका म्हणलें, फादर जेरीन दिवच्या देवाचे उतर तुवें आयकलां गी? वय ब्रदर आयकलां. ताणी पुरा मागण्यात एक मोठवें घर तुका म्हाका दिला न्ही. कितें उडास आसा गी? वय कितें सांग पळया म्हणलें. जेजू तो म्हजो न्ही हांव तुजो. पुरो इतलेंच म्हणल्यार पुरो. ती व्हडली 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 पारे जेवण बरी जाय आमकां. गरज ना. तुजे भितर सोमी आसा, तुजे भितर देवाचो आत्मा आसा आनी तूं देवाच्या आत्म्याच्या सक्त्यान भरलाय जाल्यार जेजू तूं म्हजो आनी हांव. हांवें सांगलें तेय म्हणूंक तुका लांब जाता जाल्यार जेजू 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 म्हणला पुरो. तें आणकी मोठवें. मागीर हांवें तिका सांगलें, बाये, म्हज्यान तुजी मागणी ताका गरज न्ही, तुज्यान म्हजें मन ताका गरज. कितें गरज? सोम्यांच्या पांयां तळा बसतना नितळ मनान बस. तितलेंच बरो. तोंडांत बडा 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 करचें नाका. बडा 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 केला मागीर बेड्डच, कांय प्रेजण ना. ताच्या पांयां तळा बसतना इतलें आसल्यार पुरो. खालतें काळीज घेवन ये. सोम्या, हांव कांयच न्ही तुजे मुखार. तुमचो सर्वस्व म्हजो. ನಾನು ಏನೇ ಅಲ್ಲ, ನೀನೇ ಎಲ್ಲ, ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ म्हणून बस. खालतो जावन बस. कशी ताजी खुरपा, कशें ताज्या कुपांचो परजळ तुजेर, तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या भुरग्यांचेर, तुवें घरच्या हर एका जाग्यार आसता मोगाच्या भाव भयण्यान.
आणि खंयच्या रितीर आसता ऐका. मार्काचो वांजेला वस्वर एक पहिली वळ वाच. मार्क चॅप्टर 1 वर्स 1 वाच. जेसू ख्रिस्ताची देवाच्या पुताची सुवार्ता ही इसाया प्रवादीच्या पुस्तकान बरोवन आसल्या प्रकार हा. आरंभ जाली. पळय, म्हज्या दुतांक तुज्या फुडल्यान हांव धाडटलो. तू सोम्याच्या पांयां तळा बसोन आसतना तुझ्या मुखल्यान कोण मेता? कोण मेता? आज सकाळीच्या शिकवण्याची तुम्ही ऐकायला वय मग ब्रदर विक्रमान सांगितलं बाचावी जोडतेल्यांक ताजे धूक धूत किती कशे आसात. उपरांत फादर जेरीनी सांगले वय मग सरस्पराचे धूत बाचावी कोण जोडूंक आशेतात तांकां ताणें सेवक कर नेमला तांचे प्रोटेक्शन करूंक. वय गी न्हय? पळया आता हर एक वाट आसा गी ना. बस वचोंक एक वाट आसा गी ना? आसा. ट्रेन वचोंक एक वाट आसा गी ना? आसा. प्लेन वचोंक एक वाट आसा गी ना? तशेंच तुका आनी म्हाका वचोंक एक वाट आसा. तुजी आनी म्हजी वाट कोण? परत वाच. म्हज्या पळय, म्हज्या दुतांक पळय म्हज्या धुतांक तुज्या फुडल्यान हांव धाडटलो. तुज्या फुडल्यान हांव धाडटलो. देखून केन्ना हांव एकलो आसा एकली आसा म्हणून आमी सांगची गरज आसा गी. तुज्या मुखल्यान कोण आसा? एक देवाचो दूत आसा मोगाच्या भावा भयणी. एक देवाचो दूत आसा आनी तो तुका सांबाळटा राखता पोसता. आज जीव दाखलो तुमकां दिता. आमी कारार येताना कारार आमी आयल्या ब्रह्मावर्तान हेज्या माडी पर्यंत आयल्या. हेज्या माडी पेट्रोल घालूंक कार रावयला. पेट्रोल भरते आसा. ढम करून असो आवाज जालो. आमी चिंतले काही बॉम्ब दवरला फुटलो म्हणून. तितल्या व्हडल्यान आवाज जालो. कितें जालां म्हणून आमकां कळना. निमाणें पळयतना आमी आसलेल्या काराचोच एक ग्लास फुटला. कांयच लागून हांवें वयर पळयलें माड म्हणी आसा गी म्हणून. नारळ पडलो की म्हणून काही पडोना. गाडी उबे रावल्ल्या कडेन तो ग्लास फुटला. पण त्याच वेळार हांवें सोम्याक अर्गां दिलें. सोम्या तुवें आमकां त्या अवघडांतले राखले. तुज्या दुता मुखांतर तुवें राखले. कित्याक तो ग्लास हायवेर आमी स्पीडार येताना फुटलो जाल्यार एक पटी आमी पुरा भिवून खावच्योन गाडी हलता आसली. पूण रावयल्ल्या कडेन फुटलेल्या वरवीं आमकां कांय बादाक हांवें सोम्याक अर्गां दिलें. कसो पळया ताजो देवदूत थंय वर एक तो राखोन येवन आमी गाडी रावयल्ल्या वेळार तो ग्लास फुटला. हर एका वेळार आमी सोम्यांक अशें चिंतून ताका अर्गां दिताना ताणें बाचावी केल्ली आमी उगडासाक हाडटाना मोगाच्या भाव भयण्यांनो. म्हाका एक हांगा देवाचे उतर आयकूंक येता ती भयण राती एक पटी 2-2 वरार म्हाका फोन करता. हांव चिंता तिका उगडास आसा ना गी कितें गी म्हूण कळीत ना. राती 2 वरार फोन करून एंड्रू हांव एकलींत आसा म्हाका भिरांत दिसता म्हणून. एक पटी 3 वरार केला. मागीर फोन कर न्ही. कोण? हांव एंड्रू उलयतां. वय गी हांवें फादर जेरी म्हूण चिंतलें. म्हणलें बाया देवाक अर्गां तांकां करूं न्हय. म्हाका 3 वरार फोन कर न्हय. म्हाका म्हणी काम ना पुरसोती ना. म्हाका केदाळा केल्यार ओडना बिरमोत ते सगळो दीस ते काम ह्या सुवार्ते फाटल्यान कितलें काम आसा म्हण आमी जाणा. हांवें सांगलें बाया बरें जालें देवाक अर्गां तांकां तुमी करूं ना. कोण आसा तुजें सांगाता? कोण आसा तुज्या बगलेन? कोण आसा तुजें सांगाता मोगाच्या भावा भयणी? एक देवाचो दूत हर एका वेळार तुज्या मुखल्यान आसा. हे उगडास दवर. ही खंयचंय हांगा उतरां बरय. आज हांव एकलो न्हय. हांव एकसुरो न्हय. आज कितल्या जाणांक भिरांत आसा. लायसन्स जाला कार आसा पूण चलोवंक जायना. आसतात पळया. लायसन्सूय जाला कारी आसा पूण चलोवंक भे. हांव गेल्यार रोड खाली करीचे ते हायवे कशें आसतात पळया. चलोवंक जायना तेली लायसन्स आसात. दवरला तांत्या रावणाची कोंबी दवरल्या बरी. भिरांत आसा तुमकां देखून. आज तुका अशें बघता सोम्याचो दूत म्हज्या मुखल्यान वेता. रोड साफ म्हणल्यार कोणाक यादला नाही. तूं कितल्या बरें ते कंतार बरयला. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका. म्हाका खुरपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका. म्हाका खुरपा दी जेजू. आज मोगाच्या बाबडीन असलो तुका सोम्याचो एकवट म्हळ्यार अशें आमी सोम्या सांगता आसतना तुका एक धूत तो केदाळारी तुका वाट दाखोवंक कितल्या कडेन पळय तर बायबलांत बरयला न्ही. तुजे पांय हांव फातराक आदलोवंक दिवचो ना. म्हजे दूत तुजे पांय फातराक आदला नातल्या बरें ते तुका सांबाळटले म्हणून. कितल्या बरें ब्रदर विक्रमान सांगला. सोरेस्पराक भियेतल्यांक आपणाचे देवदूत वेडो घालतले म्हणून.
वेळ म्हळ्यार एकलो न्ही आतां पौज पौज सगळी तुज्या मुखल्यान पडटान उजव्याक आनी दाव्याक सगळी पौज तो सरकार तावन देंवयता. जेजून म्हणलें न्ही गी ताज्या दुस्मानांक म्हणून गी म्हज्या बापा लागीं हांव मागान जाल्यार सगळ्या सर्गींची पौज तो सकला देंवयतलो म्हणलें. आसा तितलें कितली तुजी देवाची भिरांत वाडटा पळया तितलें तुका देवदूतांचें रक्षण चडूनच वेता. एकलो देवान सगळ्यांक दिला आणखी चड भिरांत दाखयताय आणखी चड कुरपेन जियेताय आणखी चड भावार्थान तूं जियेताना त्या प्रोटेक्शनाची संख्या आसा कितें जाता वाडोवन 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 वेता. ह्या भावार्थान तूं जियेताना एकलो न्ही तुज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक ते असतात. ब्रदर विक्रमान बरें सांगलां फादर जेरेनी सांगलें सैतानाचे देवचाराचे कोणाचेय कुतंत्र्यो आनी कुयुक्त्यो तुज्या आनी म्हज्या मुखार त्या दळा चलतात गी ना माट मंत्रां तंत्रां कुतंत्रां कितेंच चलना मोगाच्या भावा भयणी. एक देवदूताचो आदार आनी देवदूता सांगता तुवें आनी आसचें म्हणल्यार देखून हांवें केदाळार ते खंतार म्हणचे फादर जिरीनी म्हणलां ते वॉट्सॅपार आयिल्लें म्हाका. देवचार आनी संसार शेके कोट मारेकार खळ्ळा नासता आसात मोजेर झुजार तुजी ससाय नासल्यार ताळ्ळें तांव सांपडल्यार दुस्मान म्हाका पायतीत पळे दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी नाका दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान. तुज्या मुखल्यान कोण वेता एक दूत वेता. तूं कामाक वेताना तूं हॉस्पिटलांत आसतना खंयच्याय जाग्यार तूं आसतना हें उतार उगडास कर सोमी म्हजे बगलेन आसा आनी ताज्या दुताक ताणें म्हज्या मुखल्यान धाडला तुवें धैर्यान वशीत. वाटेर वयताना काले लिंबू माडयले मिरसांग माडयले कुवाळो माडयले कांय भिवची गरज ना. इतल्या व्हडल्या कुवाळ्याक म्हणी लोक भियाना लिंब्याक चड भियेता. येद्या व्हडल्या दुदयाक भियाना लोक मिरसांगेक भियेता. पूण ही सोम्यांची राखण आसा पळया सोमी म्हज्या बगलेन आसा ताज्या देवदूतांचो आदार म्हाका आसा म्हणल्यार लिंबू मिरसांग या कुवाळो या दुदी या माट मंत्रां तंत्रां सैतानाची कुतंत्रां कितेंच तुमकां बादाक करिना. देवाच्या भुरग्यांक कशें रक्षण बसयलां पळया. केदाळा देवाच्या सारक्याक तूं आनी हांव येताना मोगाच्या भाव भयण्यांनो देवाचें स्वरूप तुवें आनी हांवें फाटीं घेताना त्या खोट्या स्त्रिये बरी जिणी बदलून सोम्यांक परत स्विकार करताना तुजी पातकां बगसून जिणी नितळ जाताना आसलें प्रोटेक्शन तुका आनी म्हाका बसयलां. चोरांकी ना बेबिचारांकी ना खोट्यांकी ना आपल्या गर्वान हंकारान जियेतल्यांक कसलें रक्षण मेळचें ना देवा तावन. देखून ब्रदर विक्रमान सांगलें न्ही की उजव्याक आनी दाव्याक कितें दवरतात सेक्युरिटी. आतां एकलो आसा 400 जाणांक घेवन भोंवता तुवें तुजो म्हणूनच तुका अविश्वासी जाता. देखून तुका भरोसा आसा तर सोम्यांचेर दवर. खरो भावार्थ आसा जाल्यार देवाचो त्या सोम्यांचो दूत म्हजे मुखार आसा म्हणची खंयच्याय मनशाची तुका जिणेंत गरज पडची ना. खंयच्याय मनशाचेर तुजी दिश्टी मोहन वेचे ना. इस्रायल परजा पळया इसाया प्रवादीचो बुक 40 आनी 5 दुसरी वळ वाच. Isaiah chapter 45 verse 2 वाच. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो. कोण तुज्या मुखल्यान वेता जिज म्हज्या मुखल्यान आसा सर्वेस्पर देव म्हज्या मुखल्यान आसा. ಭೂಮಿ ಆಕಾಶಗಳ ಒಡೆಯನು ನಿನ್ನ ಎದುರಿನಲ್ಲಿ ಹೋಗುವಾಗ ನಿನಗೆ ಭಯಬೇಕೇ. सर्ग आणि संसाराचो धनी जर तुझ्या मुखार आसा तुझे सांगात आसा तर तुका भिरांत आसा गी ना. बिया विणे मोगाच्या भावा भयणीनो कशी एक ल्हानशी मासली सगळो दर्यो मोजो मोडलेल्या बरी भोंवता पळया तशें देवाच्या भुरग्यांनी भोवयत ह्या संवसारान. खंय गेल्यार तुवें भिवची गरज ना. कोरोनाकी भिवचें नाका कारिनाकी भिवचें ना कोणाकी भिवची गरज ना. कशी ती एक ल्हान मासली सगळ्या दर्यांत मोजो मोडलेल्या बरी वसना गी ती वेता. आज देवाच्या मनशान अशें घुवाजे संवसारांत खंय गेल्यार तो तुजो संसार कित्याक देवान तो रचला. म्हज्या देवान रचला देखून तो संसार म्हजो. खंय गेल्यार हांव तुजे सांगत आसा म्हणटा. एक एक उतरांत पळया खंयच्या सगळ्या भारत देशाची मिलिटरी वरकी प्रोटेक्शन दिना तितलें प्रोटेक्शन तुका देवाच्या उतरांत आसा. इस्रायल परजे सांगता देव आसलो वय मो. ती चलोन वेता वेताना तांबडो दर्यो मुखार मेळ्ळो वय मो. कितें जालो दर्यो 2 अर्धां जालो मोगाच्या भावा भयण्यांनो.
इस्रायलाचे याजक लेवी कुळयेचे याजक जॉर्दानाच्या न्हंय लागी वेतना त्या याजकांचे पाय न्हंयत पडोंक की न्हंयचे उदक पाटी गेलें की वसोना पाटी गेले सोरेस्पर देव त्या लेवी कुळयेच्या याजका सांगत आसलो देखून त्या याजकांचे पाय इस्रायल जॉर्दानाच्या न्हंयत पडोंक की उदक पाटी वेता पळया सोरेस्पराची सकत इस्रायल पोरजा जेरिकोच्या पागरा लागी वेताना तो पागर काही जेसीपीन तांकां खोडूंक पडलो की ना देवान म्हणलें स्तुती करा म्हजें आराधन करा म्हाका महिमा दिया कितें जालो पागोर पळया तुज्या आनी म्हज्या जिणयेंत आसले पागोर कसलेय खंयच्या मनशान खंयच्या वायट सक्त्यान बांदलेले आसल्यार देव तुजे सांगत आसतना ते कोस्तलोवन घालता ते नाश करता मोगाच्या भाव भयण्यानो देखून सर्वेस्पर तुज्या आनी म्हज्या मुखल्यान वेचो म्हणल्यार पळया आज आमी व्हडलो आयकला न्ही गे दाखल्या खातीर सांगता फादर जिरीन सांगलें न्ही गे पेद्रूक सासूमाय आसली वय मू वय सासूमाय आसल्यार बायली आसाचें म्हणलें पूण पळया पेद्रू सांगता पेद्रू कोणा सांगता आसलो सोम्या सांगता आसलो जेजू सांगता आसलो देखून ताच्या सासूमायक एक पटी कितें जाता ताप येता ताप येयल्या वेळार कितें जाता ऐकया आमी देवाचें उतर ऐकया लुकास सोवांजेल अवस्वर 4:30 आनी 8 वाच पळया जेजू आसतना सोम्या आसतना तुका आनी म्हाका कशें पळया सोम्या सांगता तूं आनी हांव आसतना कशें जिणी पळया लूक चॅप्टर 4:38 वाच सिनागोगांतलो भायर सर जेजू सिमांवच्या घरा गेलो सिमांवच्या घरा गेलो थंय सिमांवची सासूमाय कठीण तापान न्हिदिल्ली सिमांवची सासूमाय कठीण तापांत न्हिदिल्ली आनी तिचे खातीर तांणी ताचे लागीं उपकार मागलो आतांचे सुनो जाल्यार वसो दी दिशीन म्हणटा आसली पूण ही पळया कितल्या बऱ्या मनाची कितें म्हणटात सोम्या लागीं उपकार म्हणटात सोम्या इल्ली तुजी काकोळत देवय तिका गुण कर म्हणून उपकार म्हणटाना जेजू कितें करता जेजून तिचे सरशी उबो रावन तापाक फरमायलें आनी ताप सुटलो तक्षणच ती उठली आनी तांची सेवा करूंक लागली जेजू तिचे सरशी उबे रावलो आनी जेजून कोणाक फरमायले कोणाक फरमायले सासूमाईक फरमायलें तूं शेळे उदक नाली तुवें आयस्क्रीम केलें तूं पावसाक वेतना सत्री घेवन वचून इतली प्राय जाला तुका सांगलें आयका नाय आनी देखून तुका ताप आयला तुवें अशेंच बगीचें म्हणलें आमी आमच्या भुरग्यांक कशें बेश्टयता ताप आयल्यार शेळ जाल्यार तुवें आयस्क्रीम खाल्ल्या वरवीं तुवें सत्री वरी नातल्या वरवीं सांगलें आयका नातल्या वरवीं आतां बगीचे म्हणटा वय मू जेजू कोणाक बेश्टयता जेजू मनशांक बेश्टयना त्या म्हातारेक बेश्टोंक वचना तो कोणाक बेश्टयता तापाक बेश्टयता देखून आज तुवें आनी देवाचें बळ आसल्यानी तापाक बेश्टयजे कॅन्सराक बेश्टयजे पिड्येक बेश्टयजे सोम्याच्या बळांत आमी आसतना बेश्टोवंक शकता सोम्या सांगता आसतना सोमी सगळें बेश्टयता देखून हांवें केदाळारी सांगचें आसा ही रेती देवाचे उतर म्हळ्यार खाली हांगा येवन हाजरी घालून वयची न्हय मगाच्या भाबणीन ह्या उतरांत सकत आसा ह्या शिकवण्यात सकत आसा या आमी उलोवच्या सोम्यांक सकत आसा तो पिड्याक बेश्टयता आमी मनशांक बेश्टयता कोणाक एक पिडा आयली जाल्यार ओ ताज्या कर्मा वरवीं ताणें भोगाजे ताणें केल्या चुकी वरवीं ताणें वळवळाजे हांवें सांगतना ताणें आयकोना आतां जायजे तशेंच म्हणटा पूण जेजू तसो न्हय जेजू जाणा ही पिडा खंय तावन येता ही लुकसाण खंय तावन जाता ह्यो अन्याय कोण करता देवाच्या भुरग्यांक तो जाणा देखून तो तापाक बेश्टयता आमी कितें करीचे पिडेक बेश्टयजे कॅन्सराक बेश्टयजे तापाक बेश्टयजे सोमी तुजे सांगता आसतना मोगाच्या भावा भयण्यानो हें सगळें तुका आनी म्हाका घडटा हें सगळें तुका आनी म्हाका जाता देखून इस्रायल पोरजे सांगता पळया तो सरस्पर देव आसतना त्या इस्रायल पोरचे मुखांतर देव वेताना तांच्या मुखार दर्यो ना जेरिकोचो पागोरी ना ह्या न्हंयतलें उदक ना सगळ्या कडेन खंयसर ती वेतात थंय वाट कितें जाता सारकी करून जाता वाट उक्ती तो करून दिता देव आमच्या सांगत आसचो म्हणल्यार पळया मोगाच्या भाव भयण्यानो मैजे वचून सरेस्पराच्या पांया तळा बसलो वय मो ओडोल आमी आयकल्ले वय मो तंबांत वचून बसलो वय मो मागणें करूंक बसलो वय मो सरेस्पराच्या पांया तळा ताका आयकोंक ताची वळख घेवन बसल्या मैजेक सरेस्पर कितें म्हणटा आयका निर्गमनाचो बुक अवस्वर 30 आणि 3 14 वळवास पळया ताच्या पांया तळा बसल्यांक तो कितें म्हणटा आयका
बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 14 वाच. सर्वेस्परान ताका साप दिली, हांवच तुजे संगता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो. पळया मोगाच्या भाव भयणी, आज तू येवन सोम्याच्या पांयां बसलाय जाल्यार सोमी कितें म्हणटा, हांव तुजे आज कसली पिडा घेवन आयलाय, खंत घेवन आयलाय, घरांत समाधान ना म्हणून आयलाय जाल्यार आज सोमी म्हणटा हांव तुजे सांगाता येता. ती पिडा, ती खंत, ती बेजाराय, तुज्या कुटुंबांतलें असमाधान हांव काडटा म्हणटा. पळया कसो जेजू. तू एकलो या एकली हांव सोम्याच्या पांयां तळा बसताना सोमी आमचे सांगाता येता. आमच्या कुटुंबांत मागीर शांती, समाधान, माया मोग, एकवट हे सगळें मागीर पळोवंक मेळटा. देखून तुम्ही हांगा सगळो दीस बसल्यार तू एकच एक घडी तुम्ही विबाड करिना, तितलीच कृपा आनी खाकुळट आमी जोडून घेता ताच्या पांयां तळा बसून. देवच म्हणटा तू खालतो जावन आयलाय देखून आमी तुजे सांगाता येता. आतां चिंता, पाटी वेतरा खंय म्हण सर्गा संवसाराचो धनी तुमच्या फाटल्यान येवचो म्हणल्यार मागीर कशें जायत तुजें आनी म्हजें जिवीत. चिंतून पळया एक घडी. सर पददार देव म्हणटा तुज्या मुखल्यांनी आसा, पाटल्यांनी आसा, हांवूच येता म्हणटा. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो, कितें म्हणटात न्ही, आमी देवाकच घेवन येवच्या बरी येयची रे तेरीक. कोणाक घेवन वचाची? सोमी कोण खंयच्या सोम्याक आमी आयकूंक आयला पळया, त्या सोम्याक आमी घेवनूच वचाची सांगाता. तो म्हणटा हांवूच येता तुजे सांगाता. तो सोमी आमच्या सांगाता आसतना कशें जाता पळया मुखार थोड्या दाखले दिता. रायाचें पयलें पत्र वास 17 पयली वळ वास. एलिया प्रवादी कितें सांगता पळया. एलिया प्रवादी विशयात आमी आयकोवया. 1 किंग चॅप्टर 17 वर्स 1 वाच. गिलेयादांतल्या तिश्पेच्या एलिया प्रवाद्यान आहाबाक म्हळें. गिलेयादांत एक तिश्बेच्या गांवांत एकलो प्रवादी आसलो. आहाब त्या गांवचो राय. आता देवाचो प्रवादी आहाब म्हणलेल्या त्या गांवच्या रायाक अशें म्हणटा, सर्वेस्पराच्या नांवान हांव सेवा करता त्या इस्रायलाच्या जिवंत देवाच्या नांवान सापूत घेवन म्हणटा. ताचें उलोवणें पळया. तो कोणाच्या नांवान येयला? इस्रायलाच्या देवाच्या नांवान, सर्वेस्पराच्या नांवान हांव सेवा करता त्या देवाच्या नांवान आयला म्हणला. ताचो एड्रेस पळया. केअर ऑफ एलिया, केअर ऑफ गॉड प्रेझेन्स. पळया तेजें केअर ऑफ पळया, कसो उलयता पळया. हांव इस्रायलाच्या देवाच्या नांवान आयला, हांव म्हजी सेवा करता त्या दळबराच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला, हांव दर्यो 2 अर्दां केल्ल्या त्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला, कडपां पुटोवन उदक काडलेल्या सर्वेस्पराच्या नांवान हांव आयला म्हणटाना दुस्मान आसाय थंय वायट सकत आसा गी ना. पळया कसो एलिया एड्रेस दिता, कसो पळया तेजें केअर ऑफ पळया. हांव म्हज्या देवाच्या नांवान आयला म्हणटा, सर्वेस्पराच्या नांवान आनी ताच्या बळान आयला म्हणटा. राय रावताय मुखार? राय रावाना. मोगाच्या भावा भयणीन हांगा येवन आमी आतां फाल्यां सेवा दिता. तितलेंच न्हय, देवाची सेवा करची, देवाच्या एकवटांत रावचें म्हळ्यार अशें देवाचें बळ तुजें आनी म्हजें. आमी कितेंय करूंक शकता त्या देवाच्या बळान. आनी पळया एलिया प्रवादी अशें उलयता, देवाच्या बळान उलयता, देवाक सांगाता घेवन उलयता, हांव सेवा करचो तो सर्वेस्पर म्हणटा. आतां दुस्मान ताच्या आंगार येताना तो कशें जैत व्हरता पळया. रायाचें दुसरें पत्र वसवारी 1 वळ 9 आनी 9 थावन वाच. 2 किंग चॅप्टर 1 वर्स 9 थावन वाच मुखार. रायान एका सेनापतीक ताच्या 50 सैनिकाच्या दळा सोवें एलियाशी धाडलो. कितल्या जाणांक धाडलें? एक सेनापती आनी 50 सैनीक. कोणा लागीं धाडलात? ह्या देवाच्या मनशा लागीं, एलिया लागीं धाडलात. कित्याक हाका वेलकम करूंक धाडल्यात गी? कित्याक धाडल्यात? आजो जीव काडूंक धाडला, हाका लगाड काडूंक धाडला. देवाचे मनीस कितले आसात? एकलोच आसा. सारकें चिंतून पळया. लेख देवाचो मनीस एकलोच आसा. मारूंक आयिल्ले कितले आहात? जाल्यारय मारूंक जायना. जाल्यारय मारूंक बळ बळ देवाचें पळया. तो उलयतानाच उलयता, हांव म्हज्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला, हांव सेवा करता त्या दळबराच्या सर्वेस्पराच्या नांवान हांव आयला म्हणटाना ताचें बळय तितलेंच आसा. मोगाच्या भाव भयणी आसा एकलो प्रवादी, एक सेनापती सांगता 50 जाण आसात. वट्ट 50 बंदू जाले वय मू 51 जाले. एकल्याक मारूंक आयल्यात 50 आनी 1 जण. पूण कितें जाता?
एलिया एका डोंगराच्या शिखराचेर बसून आसलो हा तो व्हडल्या एका पर्वताचेर दोंगराचेर बसून आसा. ताका मेळ्ळो आनी ताणें ताका म्हळें, हम्म, तुवें सकला देवोंक राय तुका आज्ञा दिता. हम्म. एलियान सेनापतीक जाप दिली, हा एलिया सेनापतीक म्हणटा पळय कशी जाप दिता. हांव देवाचो मनीस तर हांव देवाचो मनीस वय जाल्यार हांव देवाची सेवा करता वय जाल्यार आकाशात हांव उसो पडूं आकाशात हांव आतांच उजो सकला पडो. आनी तुजें आनी तुज्या 50 सैनिकाचें भस्म करूं. हा तू एकलो सेनापती आणि 50 सैनिक ಒಟ್ಟು 51 50 आणि 1 जणांचो आतांच भस्म करू म्हणटा. आकाशात हांव उसो पडलो कितें पडले पळया देवाचें बळ पळया. देव तुझे आनी म्हजे सांगत आसतना कशें कार्य करता पळया. तेणे सांगूं की देवाच्या मनशान उचारूं की थंयच्यान आकाशांतून कितें पडटा उजो सकला पडटा. मोगाच्या भावा भयणी देवाच्या मनशांक बळ आसा सकत आसा. त्या आत्म्याच्या सक्त्यान त्या भावार्थान तू जियेताना तुजी हर एक उतरां काम करतात. तुझ्या हर एक उतरांत भलायकी आसा. तुझ्या हर एक उतरांत जिवीत आसा. तुझ्या हर एक उतरांत दुश्मनाची सकत नाश करची सकत आसा. उजो पडता आनी कितें जाता आनी त्या उज्यान ताचें आनी ताच्या 50 सैनिकाचें भस्म केलें. देवाच्या मनशाक हात लागूंक जालो की 51 जणांनी मेळून 50 आनी 1 लोकांक मेळून एकल्याक धरूंक जालें की जायना. आता दुसऱ्या फावटी परत्यान ट्राय करतात. परतून वाच मुखार वाच. अहाजियान आनी एका सेनापतीक ताच्या 50 सैनिकाच्या दळा सवें हा हे पुरा गेले देखून परत्यान अनेक सेनापतीक आनी 50 जणांक एलियाशीं धाडलो. त्या देवाच्या प्रवाद्यासरशी धाडतात. हाणें एलियाक उलो करून म्हळें, हाणें एलियाक उलो करून म्हळें, देवाच्या मनशा तुवें तुर्तान सकला देवोंक जाय म्हूण राय तुका आज्ञा दिता. एलियान ताका जाप दिली, हांव देवाचो मनीस तर आकाशात हांव उसो पडूं. हा आनी एक फावटी सांगलें हांव देवाचो मनीस म्हणून वय मू. आतां ताका आपोवंक आयलो सैनिकी तशेंच म्हणटा हे देवाच्या मनशा म्हणून आपयता. ते जाल्यार एलिया म्हणटा हांव देवाचो मनीस वय जाल्यार आकाशात हांव उसो पडूं आकाशात उजो सकला पडू आनी तुजें आनी तुज्या 50 सैनिकाचें भस्म करूं. परत तुम्ही आयल्यात तू सेनापती आणि तुझ्या 50 सैनिकाचे भस्म करू. आनी आकाशात हांव उसो पडलो आणि आकाशात उजो पडलो आनी त्या उज्यान ताचें आनी ताच्या 50 सैनिकाचें भस्म केलें. ताणें सांगलेलें बरी जालें की ना. ज्या सुरेशपुराची तो सेवा करता ज्या सुरेशपुरा सांगता तो आसलो मोगाच्या भावा भयणीनो आणि तो सुरेशपुर ताज्या सांगता कसो आसा पळया. कशें ताणें ताका बळ दिलां पळया. देव तुझे सांगत आसा आणि देवाच्या बळान तू जियेताय जाल्यार तू सगळें करूंक शकताय. कसली वायट सकत तू त्या सर्गार्थान उजो हाड नाश करूंक शकताय. देवान सगळें खंय दवरिलां पुरा सरकार दवरिला. आमचे पुरा लालान काबाटात आसा. लालांच्या गोदरेजच्या कपाटात ताका आमी व्हडली लोकां मारता. देवान सगळें खंय दवरला. ऐका सरगार्थान तुम्ही जायत्या फावटी आयकला न्ही. सरगार्थान उजो पडला सरगार्थान मान्ना पडला सरगार्थान पावस पडता वय मू. सरगार्थान मासल्याचो पावसय पडा न्हय पडता. आयसाचो पावस पडा न्हय पडता. पुरा खंय आसा ताजे स्टोर रूम थंय आसा. ताजे स्टोर रूम आसा वयर. आमच्या लालांची स्टोर रूम आहा पुरा. ऐका हांव काणयो कथे कट्टी सांगान हांव. कीर्तनाचो बूक अवस्वर 70 आणि 3 ओळ 23 आणि 24 ताजे स्टोर रूम वयर आसा म्हणटा. ताज्या मनशांक ताज्या भुरग्यांक ताजे स्टोर रूम कशें दवरलां पळया ताणें. साम 78 वाच बाय. 78 आणि 23 24 वाच. तरी ताणें वयर कुपांक आज्ञा दिली. हा वयर आसल्या कुपांक ताणें आज्ञा दिली. आकाशाची दारां ताणें उगडली. आकाशाची दारां कितें केली. आकाशाच्या वयर कितें आसा सर्ग आसा. आकाशाची दारां उगडली कित्याक आकाशाच्या वयर सर्ग आसा. तांच्या खाणा खातीर मान्नाचो पावस ताणें वतलो. कसलो पावस वतलो मन्नाचो पावस वतलो. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. पळया मोगाच्या भावबडीनो कितलेशा फावटी इस्रायल परजेक सर्ग उक्तो जाला की जावना. देवान सर्ग उक्तो कर मान्ना सकला घालात की घालूनात. आतां आमकांय पळया आतां बरो पावस आसा वय मू.
एप्रिल मे आयल्यार आमची पुरा बांयो तळी टांकी पुरा काबार जातात पळय मू एकपडी पुरा उदक खाली जाता खंय धांवन येता परत्यान तो कितें करता लॉक ओपन करता ती की कोणा लागीं आसा आमच्या लागीं आसा मोगाच्या भावा भयणीनो ही सर्ग ओपन करची की आसा पळया ती तुज्या लागीं आनी म्हज्या लागीं आसा तुवें केदाळा जाय ती ओपन करीत आमचे स्टोर खाली पडलात कित्याक आमच्या लागीं ती की ना देखून आमचे उदक काबार जाल्ल्या तक्षण खंय धांवन येता सर्गार धांवन येता सगळे खंय स्टॉक करून दवरला ताणें पुरा वयर स्टॉक करून दवरला दव जायगी हिम जायगी वात जायगी उजवाड जायगी काळोख जायगी त्या त्या प्रमाणे तो दिवन सागिना आयसाचो पावस येता मन्नाचो पावस येता आनी मसलेचोय पावस येयला जायत्या कडेन हांवें पळयला मसले पडटात वयताना पळयलाय तुमी कितल्या कडेन पडला काल हे पयशांचो पावस येवं नायत दडोरेक तो एक राखोन आसा खंय म्हणे पडात जाल्यार पुरा ताच्या सारका स्टॉक आसा मोगाच्या बाबडीनो आपल्या भुरग्यांनी उलो मारतना भावार्थान उलो मारतना ती की ओपन जाता तुका कितें जाय तें सगळें ताणें वयर पुंजोवन दवरलां इस्रायल परजेक ताणें पावस धाडला निर्गमनाचो बूक अवस्वर 16 चवथी वळायका इस्रायल परजेक परजा बुकेल्ल्या वेळार सर्गार तावन ताणें खाण कशें सकला घालां पळया आपल्या भुरग्यांनी उलो मारतना तो बुकेन रावंक सोडिना सर्वेस्परान मैजेक म्हळें बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 16 वर्स 4 हा सर्वेस्परान मैजेक म्हळें हांव तुमकां सर्गार तावन उंड्याचो पावस धाडटलो हांव तुमकां सर्गार तावन उंड्याचो पावस धाडटलो हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडतो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं खंय तावन येता पावस कोणाक येता केदाळा येता निर्गमनाचो बुक अवस्वर 30 आनी 4 दुसरी वळ वाच बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 2 वाच कोणाक पावस येता केदाळा सर्गाची की ओपन जाता पळया फाल्यां सकाळीं फुडें आयतो जावन राव सकाळीं सिनाय पर्वत सोडून वयर ये सकाळीं फुडें तुवें आनी हांवें कितें जायची आयतो जावचें म्हळ्यार कितें तयार जा सकाळीं आज आमी उठच ना जाल्यार तयार जावचें केदाळा हे लॉकडावन आयल्या उपरांत पयले खंय म्हणिल्ली 8-9 वरां म्हणे उठतेली आतां लॉकडावन आयल्या उपरांत 11-12 जाला लोकांचो वेळ म्हज्या घरा सुमार जाणां म्हज्या लागीं खबरो सांगतात आपल्या भुरग्यांची नातरांची एक लॉकडावन येवन घर पुरा काबार जाला खंय तिंचे म्हणटात भुरग्यांनी खावन खावन म्हाका दिसता ते घरां खातात गी म्हणून आनी जीव मोठे जालात प्रायचे की व्हड जीव जाल्यात कित्याक आळसाय उठारांत कुडले कालच्या शिकणून हांवें सांगलें एलराम दवरतात 5 वरां एलराम जाता कूड म्हणटा न्हिदे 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 नाका उठा नाका आत्मो म्हणटा उठ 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 म्हणटा परत वाच कितें वाचले ती वळ फाल्यां सकाळीं फुडें आयतो जावन राव सकाळीं फुडें तयार जा आयतो जावन राव कित्याक आयतो रावाजी कित्याक आयते रावाजी सकाळीं फुडें नश्टो करूंक गी न्हय देवाक मेळोंक वच देवाचे उतार आयक सकाळीं फुडें तयार जा सुर्यान येवन तुका उठोवचें न्हय आमी सुर्याक उठयची आशीर्वाद केदाळा येता भलायकीची किरणां तुका केदाळा येतात समाधान शांती केदाळा येता मोगाच्या भावा भयणी म्हणजे कशें देवाच्या बोळान चलतलो कितें देव ताका सांगतलो पळय तशें तो जियेतलो गी ना तशें ताजी जिणी आसली सकाळीं फुडें उठोन तयार जावन तो सरेस्पराच्या तंबात वचून बसतलो देवाचे उतार आयकूंक देव कितें सांगता देवाक मेळोंक आमी जाणाव 40 दीस 40 राती तो बसतलो मोगाच्या भावा भयणीनो आमी हांगा एक दीस बसूंक आमकां जायना 40 दीस 40 राती म्हणजे बसला एक पटी न्हय 2 पटी तो बसला तंबात वचून ह्या पर्वतार वचून सकाळी फुडें उठा तयार जाया कुटुंबांची सांगाता मेळा सोम्यांचें उतार आयका सोम्यांक स्तुती करा सोम्यांचें आराधन करा त्या वेळा सर्ग उक्तो जाता आनी सर्गार तावन तो आशिर्वादा बेसावान तुका आनी म्हाका घालता आमकां न्हिदल्या कडेन कांय मेळना मोगाच्या भाव भयणीनो
ಇದ್ದಲ್ಲ ಕಡೆ ಕಾಯಿಸಿ ಮೇಳನ ಮನುಷ್ಯನು ಗಳಿಸುವುದು ಕೆಲಸದಿಂದ ಅಲ್ಲ, ತನ್ನ ಪರಿಶ್ರಮ. आमचे प्रयत्न आसा पळया हे चड जायचे. कसले प्रयत्न? आमी सोम्यांक वळखोवचे, सोम्यांक आयकोवचे आनी सोम्यांक आमी जिणे समर्पण दिवचे. हे प्रयत्न चड जायचे तुजे आनी म्हजे. ते जर आमच्या कुटुंबांत शांती, समाधान, माया मोग एक कोट सगळें आसा. आनी ताज्या भितर तुका आनी म्हाका इल्ले कश्ट पिडा आसातच वय संवसारांत, ताजी खंत करची नाका. 1 Corinthians 10:13 पिडा, खंत, कश्ट, दूख खंत करी नाकात म्हणटा. कितल्यान तुका सोसूंक जाता तितल्यांच सोमी दिता म्हणटा, चडीत दिना म्हणटा देवाचें उतर. 1 Corinthians 10:13 मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना. पळया न्ही, ताज्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी जावं दी, कश्ट जावं दी, पिडा जावं दी, येदोळ येवंक ना. हे भुरगे हांगा साक्ष आसा, ल्हानशे नेणटे भुरगें. ताका कॅन्सर पिडा आयली वय मो, आयली वय गी न्हय, पूण ताका तें सोंसची सकत आसली गी ना. तें मारेकार कॅन्सर ताका सोंसची सकत आसली. ती पिडा सोंसचो भावार्थ ताजे तें आसलो. ती पिडा सोंसून व्हरची सोंसणी काय ताका आसली, जाल्ल्यानच ताका आयिल्ली. कित्याक आपल्या तांकी व्हरते कोणाकी मेळना या दिना म्हणटा मोगाच्या भाव भयणांनो. देवातावन वायट येना, देवाचो दुस्मान आसा. देवाच्या भुरग्यांक ताका महिमा दिवंक सोडिनातलो, ताजे तावन येवचे. वाच मुखार. देव विश्वासी तो आमकां तांकी व्हरती ताळणी येवंक सोडिचो ना. तांकी व्हरती सोसूंक जायना तितलें तो केन्ना येवंक आमकां सोडिना. ताळणी आयिल्ल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी तीर रावंक तो गटाय दितलो. जैत व्हरूंक आनी तातूंत थीर रावंक तो तुका आनी कितें दिता? घटाय दिता, बॉल दिता. म्हणल्यार एक वाट तो उक्ती करता मोगाच्या भाव भयणीनो. तातूंत हांव तुका आनी म्हाका भायर येवंक एक वाट तो उक्ती करता. आनी तीच वाट जावन आसा हे देवाचें उतर, ही सुवार्ता. ही सुवार्ता तुवें आनी हांवें आयकताना, देवाचें उतर आयकताना ती वाट आमकां कितें जाता? उक्ती जाता. हें उतर आयकोन, शिकोवन आयकोन तुवें मानून घेताना, मन बदलिताना थंयच्यान भायर येवची वाट तुका आनी म्हाका उक्ती जाता. देखून केन्नाय देव विश्वासी देखून आमकां सोसूंक जायना तितलें तो येवंक आमकां खंडीत सोडिना. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या सोम्याक आमी सदांच विश्वासी रावया. तो आमच्या बगलेनच आसा, तो आमचे सांगात आसा, तो आमच्या मुखल्यान आसा, फाटल्यान आसा, उजव्याक आसा, दाव्याक आसा. हें देवाचें उतर आयकात जाल्यार हर एका भाव भयणी भुरग्यांक तोच आदार आनी रक्षण म्हज्या सोम्यांत मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.